अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, आज आमी स्नान दातार बागेंत जिवांव हाचे कोस्ट मरण हें समोरण करता. बिहेडींग ऑफ सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट. हांव नियाळोक बसलोलो तेन्ना म्हज्या मनांत असोच एक विचार आयलो. हें आदीं चालू आसलोलें, बारीकसाणेन नियाळल्यार हें आतांय चालू आसा, आनीक संवसार सोरो पर्यान हें चालूच उरतलें काय? जॉन बावतिस्ताच्या काळार अशें बेमर्यादेचें जिवीत जिवप, व्हडले व्हडले मनीस, त्या पब्लीक फिगर्स, व्हडले पदवेन गिरेस्तायेन आपणाक जाय ते भाशेन जिवप, कोणेच तांकां कांय म्हणपाक जायना. आनी कोणें असो जॉन बावतिस्ता सारको एक प्रवादीक ताळो उबारलो जाल्यार तांकां बोणकुलीन घालप, जिवेशी मारप, हें आतांचें नवें न्हू तें. ते काळारूय अशेंच चालू कितें आसलेलें आयच्या शिव वर्तमानेक जावन आसा पुरावो. कोणें प्रवादीक ताळो उबारचो न्हू, कोणें हे व्हडले मनीस आसात तांचेर आड कितें म्हणचें न्हय. ते जे भाशेन जिवीत जियेतात तशें तांकां जिवीत जियोव दी, तांकां कोणें जाप काडचें न्हू. हें त्या काळावेली गजाल. आतांय बारीकसाणेन चोयल्यार कितें बदललां काय? खंयच्यान कितें सुदरप जालां काय? आतांय जरी तर पळोवशी जाल्यार हे जोडटेर वयर बसल्यात ते पदवी आसलेले, जावं ते राजकीय मळार, जावं ते समाजीक मळार, जावं घडये त्या धर्मीक मळार, जावं घडये आमच्या कुटुंबान फामिलीच्या मळार, हेरोद जियेतात तसले आयज आसात. भ्रश्टाचारान जिवप, बेमर्यादेन जिवप, दादागिरी, तांची पदवी जाय ते भाशेन ताणें जिवप, तांकां कोणें कांयच म्हणपाक जायना. आनी हे परिस्थितीन आज बागेन जॉन बावतिस्ता सारकेले थोडे बाबडे प्रवादीक ताळो उखलूंक सोदतात, ते बाबडो आपलो स्वताचो ताळो वयर घालूंक सोदतात, जाल्यार तांची परिस्थिती कितें काय जाता काय? तशेंच गोमटी कातरपाचे प्रयत्न, ताळो बंद करपाचे प्रयत्न, हे आतांच्या काळार चालू ना काय? आनी आतांच्या काळार चालू आसा जाल्यार फुडली आनी गॅरंटी कितें आहा काय की हें सगळें बंद जातलें, की स्वताचो ताळो उखलतात तांकां कोणेच नीत मेळटली? हे जे कोण बेमर्यादेचे आनी वायट भ्रश्टाचाराचें जिवीत जियेतात ते हो स्वताचो ताळो तांच्या कानार पूण ते सुदरतले, तांचें जिवीत बदलतलें, हाचे विशीं गॅरंटी कितें आसा काय? कांय ना अशें दिसता. पूण कांय नाशी म्हणून मोगाच्या भावा भयणानो आमच्यांनी भरवंसो सोडूंक जायना. त्या पासून ही आयची परब बागेन जॉन बावताचे पोत्तून आमकां जागयता की आमी न्हिदलेले आसात जाल्यार आमी उठूंक, आमी आमचो स्वताचो ताळो भोव करून आमी क्रिस्तांवांनी बावतिजमाच्या दिसाक हो एक जें प्रवादीक मुणयारपण जें आमी स्विकारलां, त्या मुणयारपणाक आमी सहकार दिवपाक, तें मुणयारपण आमी आमचें जियेवपाक. आनी ते पासून हांव आज नियाळ करता आसतना हें बागेन जॉन बावतिस्ताचें शिव वर्तमान आमच्या मनांत आसतना फुडें जायते वेगवेगळे तरेचे आनिकूय विचार घडये आमच्या मनांत येवंक शकतात. कित्याक जालें काय अशें? कितें वायट म्हणलें काय तेणें? आनी खरेंच वायट कितें चलतालें जाल्यार हेरोद ताका भियेतालो, तो दोनबद मनीस आसलो, जिवीत बदलूंक ना कितें काय? हो हेरोद आख्या पर्शेक आपले बुटीन दवरतालो. पूण बारीकसाणेन पळयल्यार ही हेरोदियस म्हणटा ती ताच्या भावाच्या फिलिपाची बायल ताका मुठीन दवरताली. कित्याक तिणें जें कितें आपले धुवे कडल्यान कितें सांगलें म्हाका जाय म्हणून, हेरोदाक जरी तें वायट दिसलें जाल्यार ताणें ती आपली पदवी वापरूंक ना. हें सारकें ना, आय कॅनॉट गिव यू दीस. हांवें तुका म्हणलां राजवटकेचो कितलोय वांटो जाय जाल्यार पासून दिता, पूण जॉन बावतिस्ता शीस तूं मागो नाका, तें म्हाका दिवपाक जायना. हें ताका काळजीदारपण नासलें. आनी असले जायते विचार आमच्या मनांत येता आसतना मोगाच्या बाबा भयणानो आज आमकां आमच्या जिविताक एक विचार मांडपाची गरज आसा. हांव म्हजें जिवीत जियेता तातूंत कोणा वाटेन आसा काय? हांव जॉन बावतिस्ताचे वाटेन आसा काय? ओ हेरोदी वाटेन आसा काय? हांव आज म्हजें जिवीत हांव जियेता आसतना जियेता तशें चलोवन आसूं, कांय जायना तें. बेमर्यादेचें जिवीत हांव चलतां. खंयच्या जुट्टेर हांव आसा, हांव इल्लें करप्शन करता, चोत्ता हांव हातां. म्हजे पदवेर हांव दुसऱ्यांक हांव मस्तिपाचें तें. इल्लेशें नांव म्हाका मेळ्ळलें आसा, देखून म्हज्या शेजाऱ्याक हांवें पिडापीट दिवपाचें आसा, हांव दितां. म्हाका कोणें कांय म्हणपाक जायना. असली चाल ओ हांव खरेंच हेरोदी जॉन बावतिस्ता भाशेन इल्लोसो जाल्यार इल्लोसो ताळो कुंयटांत हांव उबारतां काय? स्वताचो ताळो वायट आसा थंयसर निशेध मारपाचो ताळो, हें काळजीदारपण आसा काय म्हाका? देखून आयच्या ह्या समाजान हेरोद कोण काय? म्हजो नियाळ मोगाच्या बाबा भयणानो, कोणाक बोटां दाखोवपाचे खातीर न्हय म्हणून न्हय, पूण नियाळाक तें. आयज ह्या समाजांत हेरोद म्हणटात ते कोण काय? व्हडले धंदेकार म्हज्यान म्हणूं येता. आयज आमचो भारत देश व्हडल्या धंदेकारांचेर तो चलता पळय.
Amazon, Flipkart, आमचे आज आयडिया म्हणटात ते वोडाफोन म्हणटात ते बाबडे आज चिड्डोल्यात ते नात आतां जियो रिलायन्स हे आज व्हडले धंदेकार ते आज आमचो भारत देश आज जायते कडेन आमकां तांचे कडल्यान कडेन मेवता आसतले जायते मेवता आसतले म्हणटूच हे धंदेकार येते जुट्टेर रावून आज कोण बाबडा कोणाची गोमटी बाबडी कातरूंक वेता काय आज कोण बाबलो सुस्कारता काय सुस्कार घेवपाक जायना तांगडे कोणाक आज हे कोरोना म्हणटा ते लागला काय फकत आमकांच न्ही ते बारीक धंदेकारांक बाबड्यांचे ब्रेथलेसनेस त्या बाबडे फाल्यांचो दीस केसो येतलो हाचे विशीं बाबडे ताची चिंतना वाडल्यान पळय कित्याक आज सगळे व्हडले धंदेकारांनी बारीक बारीक आसलेले धंदे पळय चिड्डून काबार केल्यात पळय थंयसर असलें आमचे मदें चलता तेन्ना आर वी स्टील फिलींग दॅट देर इज समथींग इनजस्टीस गोईंग ऑन आर वी स्टील फिलींग दॅट देर इज समथींग रॉंग दॅट इज गोईंग ऑन आयज आमी पिडेन कश्टवता जाल्ल्या पासून म्हणटा कोणाचें बरें वेता काय कोण बरे जातात कोण खंयच्या हॉस्पिटलांत वेतात कोणाचो कोण सेवा चाकरी करता खंयचे दोतोर खूंय येतात कोणाक चोवपाक हें हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना पूण आज म्हाका आनी तुका जरी तर ती पिडा लागली जाल्यार आनी पिडेन बाबडीं गरीब बाबडीं पडलोलीं आसात ती तरी हॉस्पिटलांत गेले जाल्यार तांची परिस्थिती कितें काय तांची सेवा चाकरी करप कितें काय म्हणटकच आज कोण खूंय आसा काय आनी जेन्ना वचलें कितें जाता तेन्ना हांवें जरी तर कितें तरी म्हणलें हांवें जर खंयचो जरी ताळो उखल्लो जाल्यार म्हाका सुसेग आसा म्हजी गोमटी कातरूंक येतलें म्हणलें कित्याक हो नितीचेर ताळो उखलो म्हळ्यार आज एक पातोक जाल्लें आसा कोणाच्यान कांय म्हणपाक जायना आमी केलां तें सारकें आमचें चलता तें जावं दी व्हडले धंदेकार व्हड व्हड मनीस जोडटेचेर बसलेल्या कडेन आज हे भाशेन वागतात हे भाशेन आपली पदवी चलयतात तातूंत बाबडे दुर्बळटे बाबडे पळय आज लँड माफिया म्हणलेली जालेली आसा जागो जाय कन्स्ट्रक्शन डेव्हलपमेंट हे जबरदस्तीन हे पदवेन ही ती पदवी शक्ती घेवन आज कोण बाबडे जॉब दिसता भाशेन जांची गोमटी कातरूंक वयता काय ते बाबडे दुर्बळ शेतकार ते पळय दुर्बळ थोडे पावटे घोडे इल्लेशें कितें आहलेलें तांचे लागीं तेंवूय वेलें व्हडलो मोळे प्रोजेक्ट येवपाक जाय म्हणून खंयचे नीत येतली काय की जांकां सारकें कितें दिवपाचें तें दिवपाचें म्हणून मोपा व्हडलो एअरपोर्टाचो प्रोजेक्ट येता तेन्ना पळय कित्याक ती चडवड सुरू जाली काय थंयसरले आसलेले एक ट्रायबल कम्युनिटी धनगर आनी दुसरे गरीब आसलेले तांकां कितलें बरें कम्पेन्सेशन मेळ्ळां काय तांचे जागे काडून व्हेल्यात तेन्ना कितल्यो बऱ्यो सवलत्यो काय आनी त्या पासत आयज असली अनितीन आमी जियेता तेन्ना ताळो कोणें उबारपाचो काय वेन आय ट्राय टू बिकम द वॉयस ऑफ द वॉयसलेस दे वॉन्ट टू स्टॉप माय वॉयस इट सेल्फ देखून असली परिस्थितीन बागेन जिवन बावतीस आमकां बोड काय मोगाचे बाबा मिनानो हांव हाचेच भितर अंतर आसलें हांव गजार करिना आज तूं व्हडले बरे जुटयेर बसलेलो आसा प्रमाणीकपणान तूं वावर करता स्वतान तूं आपली जोटी पाडूंक सोदता जावं तूं व्हडलो आमदार जावं तूं कडेन बरो सरपंच जावं तूं एक समाजीक बरो खंयचे ऑफिसाचो डिरेक्टर कितें जावं तें तूं जर तर प्रमाणीकपणान बरो वावर करता आनी प्रमाणीकपणान चलोवंक सोदता जाल्यार त्या जाग्यार तूं चड तें तोखता ट्रान्सफर काम सांगलां तें जावपाक जाय काम सांगलां आनी फायल पास करपाक जाय ती जावपाक जाय ती तर जायना ताका काडून आनी खंय ट्रान्सफर करपाचो देखून म्हाका भोंगोन दिसता बाबडे आमचो गव्हर्नर सत्यपाल मालीक पळय ताणें कितें वागणें म्हणलेलें काय तोय व्हडलो जुट्टेर आसलेलो मनीस गव्हर्नर तो म्हणून ताका घोडे सकलाक निकळायलो ना जायत घोडे आनी खंय व्हरोन उडयलो कित्याक काय कित्याक ताणें घोडे आपल्या अंतस्कळाच्या नियाळान घोडे म्हणलें की आमच्या गोंयच्या सरकारान हे कोरोना व्हायरस हे पिडे बाबतीन बरीशी तयारी करूंक ना ही बरीशी तयारी केल्ली जाल्यार घोडे आज हें दुयेंस पळय इतलें फुडें बरे भाशेन पावलां ते भाशेन घोडे तें पावचें नासलें फुडें दुयेंस घोडे येतलें आहलें आमच्यान तें सांगूंक जायना खंयच्यान ना खंयच्यान बट आमचें प्रेपरेशन जावप आमच्यो वस्तू हांगासर हाडप जे भाशेन कितेंय जालें जाल्यार सवलत्यो फावो करप हें कितें बरें जावंक ना म्हण ताणें म्हणलेल्या खातीर तें दुस्मान जालें पळय राज भवन नवें बांदपाची येवजण जाली ताणें इतलेंच म्हणलें नाका तें हे कोरोना व्हायरस पिडेन कित्याक दुडवांचो इदवास आसा तें बरें आसा तें आसून दी 2-3 सुमाना भितर ताचो बाबड्याचो शेवट कितें जालो खंय म्हणटच तो आपले जुट्टेर रावन म्हणलेले भाशेन एक इल्लोसो प्रवादीक ताळो उखल्लो ताणें हें कितें सारकें आसा तें आपल्या कुशेसान सांगलेलें ताणें पूण तोवूय ते जुट्टेर आसा म्हणून तो थंयसर तोगलो खंय ओगो रावलो जाल्यार आनीक थोडे म्हण उता आहलोलो गोंयांत पूण ट्रान्सफर असले परिस्थितीन मोगाच्या बाबा भयणानो आज मुखायलो फुडार कितें आसा काय
जरी तर एक बरोसो आमदार, एक बरोसो जर तर मनीस आपले जुड्डीर रावून जरी तर प्रमाणीकपणान तर तो जियेंक सोदता, स्वतान आपली परजेची कामां करूंक तो सोदता, बऱ्या रस्त्यान तो चलून कोणाचेंच कांयच भ्रश्टाचार घेयना, कांयच करप्शन घेयना, हे तरेन तो वावर करूंक सोदता जाल्यार आज तेच पासून कित्याक निकडावन वेतात काय? परत चिंतपा सारकेलें आमचें जिवीत तें संवसार खंयचे वाटेन वेता काय? आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भिनानो, आमीच आमच्याच क्रिस्ती धर्मांत आमीच क्रिस्ताची पाटलादारां कशीं खंयचे वाटेन आसा काय? आमी जॉन बाप्तिस्ता भाशेन आमी स्वतान जिवंक आमी वावुरता, जंयसर कितें वांगड्यान तिकडें चलता थंयसर आमी इल्लोसो आवाज उखलूंक सोदता काय? आज आमचें जिवीत म्हणलेले भाशेन तातूंतूच रेवळ्ळलें आसा काय? वॉट्स रॉंग? आय कॅन लीव विथ एक्स्ट्रा मॅरिटल अफेर्स. एक बायल आसा आनी एक बायलेक मातशें हांग्यान दवरल्यार कितें जाता तर थंयसर चोरयां ते हाटल्यान भोंवून जाल्यार कितें जाता तर म्हाका दुसऱ्या घोवा कडेन इल्लें संबंद सांबाळ्ळे, इल्लें चॅटींग कोत्ता सायबा, जस्ट फ्रेंड तो गेलो म्हणून आहा साक्रामेंता गो, पूण आनी कोणा कडेन चॅटींग करया मातशें. इवन समटायम्स लँग्वेज कूड बी वल्गर, एब्युजीव, वॉट एवर इट इज. हे भाशेन आमी जरी तर चलतात आनी तातूंत जरी तर एक इल्लोसो स्वताचो ताळो उखल्लो, एक मातशें इवन प्रश्न विचारलो, तूं करता तें सारकें ना, म्हाका दिसा हें तुवें करपाचें न्हू म्हणलें जाल्यार आमकां कितल्या जाणांक बरें दिसता काय म्हणून. आमच्या भुरग्यांक देखी वाटेन चलयता आसतना तें कितें वांगडें करतात तो इल्लोसो आवयन बापायन जरी तर प्रवादीक ताळो उबारलो जाल्यार आयज आमचे भुरगे, आमचे तरणाटे कितलें तें मानून घेवपाचे तयार आसात काय? आयज आमी क्रिस्तांव पासून जायते वावराच्या धंद्यार आमी आसात. थोडे पावटीन कडेन तो सरकारी वावर, हातूंत आमचें जिवीत हेरोदी भाशेन जालां काय? जॉन बाप्तिस्ताचे भाशेन आमी प्रमाणीकपणान जिवंक तयार आसा काय? गोमटी कातरल्यार कातरूं, म्हाका कोणें हांगातून ट्रान्सफर केल्यार करूं, म्हाका कोणें म्हजे कोश्ट ताणें वाडयल्यार ताणें वाडोवं, हांवें कांय करनासतना कोणें ताचेर म्हजेर गुन्यांव घालता जाल्यार घालून दी, म्हज्या बोगलान पडटा जाल्यार पडोवन दी, पूण क्रिस्ता खातीर तें सोंसतलो. आज भाग्यून जॉन बाप्तिस्त असले काळजीदारपणान जिवंक आमकां आदार आनी बोड जातलें काय? आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणानो, हो नियाळ करता आसतना आज भाग्यून आमकां आज जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांत देव आमच्या बरोबर आसा ही आमकां खात्री मेळटा. देखून ती घोटाय तूं ताचे फुडें कितें वायट आसा तें आनी वांगडा ताचें सांगून भियेनाका, तूं खांपार नाका, तूं गोट राव, तुजे बरोबर हांव आसा. तुज्या आंगार कोण हात घालतात तांच्यांनी तुका कांयच करूंक जावचें ना, घोडे कुडीन घोडे ते आमकां मारीत, पूण आमचो ओतमो तांच्यांनी झुजूंक जावचो ना, ओरूंक जावचो ना. आनी ते पासत तुका दिलेली जबाबदारी तुवें ती पाळपाक जाय. ओनितीचो ताळो तुवें उखलूंक जाय आनी ओनीत आसा थंयसर तुवें स्वताच्या ताळ्यान आवाज घालूंक जाय. मोगाच्या बाबा भयणानो, भाग्यवंत जॉन बाप्तिस्ताचें जिवीत एक आव्हानाचें जिवीत जालें, पूण जे मिसांवा खातीर देवान ताका पाठयल्लो ते मिसांव ताणें पूर्ण केले. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत ओगे बसूंक न्हय, हात पांगडून जंयसर वायट कितें चलता थंयसर आमी बेश्टेंच कानां भायल्यान घेवपाक न्हय. आमच्या लागीं घडटा ते भाशेन, जावं ते धाकटे वस्तू न्हू जावं ते व्हडले वस्तू न्हू, जाता ते भाशेन आमी काळजीदार जावंक, आमचो ताळो उखलूंक, आमी हे भाशेन जेजू गोवाय दिवंक करपा मागुया. ते पासत बगर आमी नियाळपाची गरज आसा. हांव कोणा वाटेन आसा काय? हेरोदीचे वाटेन ओ जॉन बाप्तिस्ताचे वाटेन? म्हजें जिवीत जॉन बाप्तिस्ता सारकेलें जाता ते भाशेन हांव करूंक वावुरतां, ओ हेरोदी भाशेन चालतें जिवीत तातूंतूच हांव बुडलेलो आसा काय?